काही बोट येतो बोट गिरीश पुढे या अरे कितले गिरायक येता मार्केटान कितले प्रोजेक्ट तुम्ही केला मरे आता ओळख पुढे पुढे बाईक पुढे का तो पार्टी आज आम्ही म्हणजे हो जो स्ट्रेच आसा हांगा आमचे 4 कलवट आसा हे ओल्ड कलवट्स आसा आनी ह्या सायडीतले सगळे जे रेन वॉटर येताले नाल्यार हे येताले ते अशें तळ्यान येताले आनी तळ्यान हांगच्यान क्रॉस जावन त्या तळ्यान वताले आनी गोवाची पेट्याकडल्यान भायर वताले आतां हे जाले पुर्तुगीज तेंपा वयले कलवट्स आशिल्ली पायपां आशिल्ली कलवटूय न्ही हे पायपां आशिल्ली आनी त्या खातीर उदकाचो फ्लो वचनाशिल्लो एकदां ताच्या खातीर पट्टी बी ह्या भागार येताली चड पावस पडलो की सो आज आमी हांगा कितें करतात की हे 4य कलवट जे आसा म्हणजे फूल रस्तो हे इतलोच पार्ट न्ही फूल रस्तो आमी कलवट्स घेता कॉन्क्रिटाचे कलवट्स आसतले आनी 4य कलवट नवे येतले आनी तसो रोड वायडन जातलो अरावंड 4 मिटर तुमी पळयलें की हांगा पर्यंत रोड हो वायडन जातलो आनी हांगा जो ब्रीज येतलो म्हणजे तो हो रोड ह्या ब्रिजा खातीर केटर करतलो म्हणजे रस्तोय रुंद जातलो आनी लोकांक येवपा वचपाकूय बी हो भाग म्हणजे खूब सोयीस्कर जातलो फायर टेंडर वचपाक सोयीस्कर जातलो आज आमी हें इनॉग्रेशन केलां फक्त रस्तो कितलो आमकां मेळटा तो पळोवपाक आनी थोड्या दिसांनी रेल्वेचे तांकां ऑर्डरूय मेळिल्ली आसा म्हणजे एक दीस ट्रेन क्लोज रेल्वे स्टेशन क्लोज करचें पडटा तांकां सो ती बी ऑर्डर तांकां मेळिल्ली आसा आनी म्हाका दिसता हें जालें की हो फूल भाग जो आसा म्हणजे हो रूट आमी कित्या खातीर केला 2 गोश्टी खातीर एक तर ब्रिजा खातीर हांगा जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जाता तेन्नाय बी हांगा खंय तरी ट्राफीक वाडटली लोकांचे येरादारी चड वाडटली सो हे सगळे रस्ते रुंद करप खूब गरजेचें आशिल्लें आनी त्या खातीर हो आज अरावंड 1,27,00,000 म्हणून आमी हो वायडनींग करतात आनी ताजे बरोबर कलवटूय जाता म्हाका लोकां कडेन एकूच एक रिक्वेस्ट आसा म्हाका खबर आसा हें सगळें करता आसतना त्रास जाता फोडाफोडी जाता त्रास जाता पूण हें खूब तेंप जालो हें करपाची गरज आशिल्ली पूण जावना सोडा आतां जेन्ना जाता तेन्ना लोकांनी बी कॉपरेट जशें आतां पर्यंत करीत आयल्या म्हाका खबर आसा अंडरग्रावंड केबलिंग जेन्ना जालें वॉटर पायपलायन ले तेन्ना खूब त्रास जालो लोकांक रिइन्स्टेटमेंट रस्त्याचे थंय चालू आसा तेन्ना हांगाय बी जेन्ना हें चालू आसतलें तेन्ना मातशे लोकांक त्रास जातलेच सो हांव लोकां कडेन मागता की तुमी थोडो त्रास सोंसचो वास्कोच्या डेव्हलपमेंटा खातीर आनी वास्कोचे उदरगत वास्कोचे एक नवीन चेहरो दिवपाचो आमचो एक प्रयत्न आसा त्या खातीर तुमी तातूंत सहकार्य करचें इतलें ना आमी पयलो एका सायडीन करता म्हणजे सद्या तो डिस्टर्ब करनासतना हो करतले आनी मागीर हो एकदां करून मागीर तो हातान घेतले फुडें आतां रोखडो पावसूय येयलो सो ताकाय कशें आमी एडजस्ट करून जाता तें पळोवन लोकांक मिनिमम त्रास कसो जाता तसो आमी पळोवन तें करतले तळ्याचें जें काम खंय पर्यंत पावलां खंयचे तळ्याचे वेटलँड ऑथॉरिटी कडेन आसा वेटलँड ऑथॉरिटी आतां परत बसुना सगळ्यांची ऑब्जेक्शनां तांणी आयकली जे शेतकार भाव आशिल्ले तांची सगळीं ऑब्जेक्शनां आयकल्या आनी एक निर्णय कितें तरी म्हाका दिसता वेटलँड ऑथॉरिटी आतां बसतली तेन्ना घेतली अबावट द नालाचे जे तोंड आहा ते सगळे आतां WRD थ्रू क्लिनींग आमी फालच्यान स्टार्ट करता कुटेबाट हांगा आमी फाल्यां नाल्ल फोडून प्री मॉन्सून वर्क जी नल्ला क्लिनींग आसा पूण आमकां एक बरें दिसता कित्याक हें नल्ला क्लीन करपाची गरज ना आमी तो चॅनल पयलोच 1 वर्स जालो मेंटेन केला सो हांगा परत करपाची गरज ना फक्त एक टचअप दिवपा खातीर आमी बारीक बारीक हें करतले पूण बाकीचे सगळे नल्लास बी जे आसा जेंच्यान उदक फ्लो जाता ते आमी रोखडेच फालच्यानूच हातान घेता आनी कंप्लीट पावसा पयलीं कंप्लीट जाता आयज जो कलवटाचो आमी इनोवेशन केलो कलवट फॉर इम्पॉर्टंट दादीन सांगलें पोर्तुगीज टायमाचो कलवट आनी म्हाज्या वॉर्डान आसतना म्हटल्यार म्हाका खूब त्रास जाता कित्याक जें उदीक आमच्या बायणासून जें येता
ते खंय नाल्यार खंय कलवटान ते पयलींच्या पोर्तुगीज टायमार धाकटे कलवटा खातीर जाता ऑलरेडी आमी 2 कलवट केला, एक बायणा जुंताकोटा कडेन आनी एक उरुल्यान, आनी आतां तर हो जालो जाल्यार आनी एक बेनिफीट जातलें. खंय तरी आमचो एक प्रयत्न आसता बाबा पाणी खंय तरी उरपाक जायना, पाणी बरो फ्लो जावपाक जाय म्हणून हो जो हें घेतला ताजीन भार घेतला आनी आमच्या वॉर्डा खातीर खूब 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 गरज आसलेली. तशें सांगता आतां रस्तोय वाडटलो, दोनी कडेन वाडटले, फुटपाथूय वाडटली, अंडर ब्रिजीस जातलो, म्हणजे बरी गोश्ट वास्कोकारां खातीर आनी आमच्या भागांत जे मांगोर हिल बायणा ह्या वाटेन रावता मेस्तावाड्या भागांत तांकांय बरी गोश्ट आसा, कित्याक ही गरजेची गोश्ट आसलेली. आनी देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचें, कित्याक पावसा पयलीं जातालें आनीक बरें दिसता, कित्याक आमी खंय तरी प्रयत्न करपाक जाय. मागीर देवाचेर रावपा उदीक खंयचें जातलें आमकांय आयडिया कळटली, इतलें सांग. एक्चुअली हो जो कलवट हा पळय व्हेरी लॉंग पेंडींग इश्यूज तो, आनी तेजी काळाची गरज आसलेली थंय हांगा खंय तरी करपा लागून. आमी सदांच पळयता की आतां इतलीं वर्सां जालीं आतां हांवें कावन्सिलान आसा आनी म्युन्सिपालिटीन जेन्ना आमी फ्लडींग क्लियर करतले, फ्लडींग जायनासतना समज आमी एरिया दवरतले जाल्यार आमकां पयलो हो कलवट आमकां साफ करचो पडटलो. एवरी टायम तो चॉकअप जातालो, तो व्हडलो करपाची गरज आसा. ताजें सांगलें पळय तो पोर्तुगीज काळांतलो म्हाका दिसता आसतलो तो, इतलो ओल्ड आहा तो. सो आतां म्हाका दिसता हो जो कलवट केल्या उपरांत म्हाका जो म्हणजे म्हाजो वॉर्ड म्हणजे इस्लामपुरांसून बायणासून जो फ्लो येता पळय तो सुरळीतपणान वयतलो. म्हाका दिसता खंयच बरी गजाल आसा. ही बारीक बारीक कितें आहा पळय तेच्या नदरेन येता आनी ते करपाची गरज आसा पळय तेणी केल्लेली आसा. सेकेंडली जे रोड वायडनींग आमी म्हणटा, जेन्ना आमी चिखलेसून भितर सरता, वाड्या भितर सरता आनी वाड्याम लेक आसा, वाड्याम लेक जाल्यार एक एंट्रन्स बरें आसपाक जाय. सो ते एंट्रन्स तशें एक वाड्याम लेक बरी ब्युटिफाय जाल्यार आनी ते एंट्रन्स बरें दिसता. सेम वे जेन्ना मांगरांतून देंवता आमी सिटीन जेन्ना एंटर जाता तेन्ना हो जो पाथवे हो रोड आसा पळय खरोखर ब्युटिफाय करपाची गरज आसा. हो रोड वायडनिंगूच न्हू जाल्यार म्हाका दिसता रोडाचेर ह्या फूल ब्युटिफाय करपाक हांव चॅरपर्सन रिक्वेस्ट करता, कित्याक आमचे कडेन फंड आसा थोडोसो हेचो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो उरलेलो पेंडींग, लॉंग पेंडींग, तो हांगा इलेक्ट्रीक ब्युटिफिकेशन पोल्स घालपाचे, दोनी सायडी फुटपाथ करपाची आनी हे एंट्रन्स जे वास्को सिटीन वयता पळय ते सुद्दां बरें जावपाचें म्हाका दिसता. म्हाका दिसता तें तो करतलो. रोड वायडनींग आतां म्हणजे पयलीं हांगा गेले आमी एक 7-8 कडेन रोड वायडनींग करतले. रोड वायडनींग केलें की ऑटोमॅटीक तुजें फूल स्पेस ओपन दिसता आनी व्हडलोय दिसता. खंयचेय शहर आतां आमी तालिगांव बी केन्नाय वता आमकां आवडटा कित्याक रस्तो रुंद जाले आनी रस्तो रुंद जाले की ऑटोमॅटीक जेन्ना गाडयांचो फ्लो बरो वता तेन्ना खूब एक वेगळे पद्धतीचें वातावरण येता. आतां फुटेपाट टू हांगा पर्यंत आमी प्रपोजल घाल्लो आसा, ते मातशे रेट चेंजा खातीर मातशे उरिल्ले आसा. तो एकदा रेट चेंज म्हाका दिसता ह्या म्हयन्यात फायनल जातलो. ते जालें की एक्विजिशन प्रोसेस जातलो. थंयचे जे लोक आसा आनी आमकां ऑलमोस्ट एनओसी दिल्ल्या हातून आसा आनी तांणी आमकां शब्द दिला की आमकां कांय प्रॉब्लेम ना, कित्याक 10 लोकां खातीर बरें जातलें तें वायडनींग जालें जाल्यार 10 लोकां खातीर जंय जंय ब्लॉक आशिल्ले पळय ते जातले. नेवी कडल्यान आमी एनओसीज पयलींच घेतिल्ल्यो आसा, सो नेवीचोय प्रॉब्लेम ना. सो प्रत्येक कडेन फुट्यापाट ते हांगा पर्यंत 4-4 मिटर रस्तो रुंद जातलो. सो तुमी एक्सपेक्ट करून दिसता की हांगाय रुंद जातलो, हेवटेनूय रुंद जातलो. चर्ची कडेन तुमी पळयलें की आनी आज नेटान काम अजून स्टार्ट आसा. काल आमी ते परमिशन घेवन माडूय बाकीचे मारले. सो ओवरऑल सगळे वायडनींग जी आसा ती सगळी वायडनींग फुडलो एक 20-25 वर्सांचो विचार करूनच घेतिल्ली आसा आनी त्या खातीर सगळ्यांचो एक सपोर्ट आसचो. हॅलो नाही उलय सांगा तुम्ही. हो जो आता कलवट काम घेतला पळय ते 40 वर्सां पयलीं पीम कंपनी म्हणून आयल्ली हार्बर तेंच्यांनी एक जेटी बांदलेली तेन्ना केल्लें हें 40 वर्सां पयलीं पीम कंपनी. ह्या ब्रिजा परत प्लेटी आहा. आतां दाजी म्हणटा पळय दाजी बद्दल हांव दाजीचे अशें पर्सनल उलयना, आमचे बीजेपीचे पार्टीचेर उलयता हांव. दाजीन जे डेव्हलपमेंट केला पळय ते 40 वर्सां कोणीच करूंक ना आनी हेचे फुडें कोण करचोय ना अशें म्हाका दिसता. कोणी दाजीचेर कितें टिका करच्या पयलीं विचार करपा जाय बाबा आपण कित्याक टिका करता, कित्या खातीर करता. काल म्हाजे मित्र बाब राऊत म्हाजे मित्र ते राजकारणान कोण कोणाचो दुश्मन न्हू, तेचेर एक टिका केल्या पळय तसली टिका इतल्या खालचे टिकेर वयचो न्हू. कित्याक वयचो न्हू, तुवें पयलीं पळोवपाचें तेचे डेव्हलपमेंट तेचे लिस्ट घेवपाचें डेव्हलपमेंटाचें तेणी कितें केलां कितें करूंक ना. हांगा फस्ट तो गुळयो दिना, तेका डायबिटीज जावंक ना, त्यो गुळयो दिना. डायबिटीज कोणाक जाल्यार ती तुमी चॅकअप करची, वगीच कोणाचेर कितेंय स्टेटमेंट करचें न्हू दुसऱ्याच्या आरोग्याचेर किंवा कोणी पर्सनल कसो न्हेसप कितें करप. म्हाजे आतां वर्सां 66 म्हाका जाय जाल्यार म्हाज्यान रेबन लाव येता, तेका लाव येता, दिपाकान लाव येता. कोणी कोणाक न्हेसप बेचाराचेर टिका करची न्हू. खालच्या पातळीर वचून टिका करूं नाका. दाजीन जे डेव्हलपमेंट केलां पळय हे तुमकां रिपोर्टरांक खबर आहा, लोकांक खबर आहा. तुमी पळया मरे डेव्हलपमेंट. फीश मार्केट जाल्यार 500 कोटी म्हणटा तो 500 कोटी आमकां बरोवंक सुद्दां कळना.
खरे 500 कोटीचो डिवॉल्वमेंट केला ना केला हे केला त्यांनी मातशें सांगचें मागीर आपले कितले फुडें केले फिश मार्केट जालो तूं म्हणटा आतां बस स्टॉप नाका एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डींग कर मागीर तुका हें नाका जाल्यार तें नाका तुका जाय तरी कितें तें सांग न्हू डिवॉल्वमेंट बरो केला 3 वर्साचो जबरदस्त डिवॉल्वमेंट आमी जाल्यार पळयला लोकांनी हेचे फुडें करतलो आनी बाप गिरीश बोरकारान पयर सांगलेलें दाजीच्या अगेन्स्ट कोणी खरोच उबो रावचो न्हू आपले डेपोजीट जप्त करचें न्हू दाजीच्या अगेन्स्ट उबो रावप म्हटल्यार डेपोजीट जप्त म्हाका सुद्दां दिसता आमदार जायन कसो पण हांव जायना कित्याक बेश्टें हांव उबो रावप मागीर 1000 मतां काडून दाजी उडोवप आनी दुसऱ्याक चान्स दिवप अशें कोणी करचें न्हू आनी कोणी तेचो विचारय करचो न्हू दाजीच्या अगेन्स्ट कोण टिकचो ना फुडल्या 5 वर्सांक तरी अशें म्हाका दिसता कित्याक ल्हान भुरग्याचे खंय पायण्यान दिसता दाजीचे आमकां तेन्नाच दिसताले आमची एक्चुअली चूक ती वास्कोकाराची लास्ट टायम ताका टिकेट दिवंक ना ती पण दाजी खरोच दामोदराचो ताका आशिर्वाद आहा आमचो आशिर्वाद आहा बरे कार्य केले दाजीन 5 वर्सां रावलो बीजेपीचेर टिका करूंक ना ताका टिकेट मेळ्ळी फुडलो आमदार दाजीच जातलो इतलेंच सांगून हांव आनी दाजी बद्दल डिव्हलपमेंट बद्दल हांवें सांगप म्हणजे मुर्खाच्यो खबरी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा दाजीचे डिव्हलपमेंट कोणच थांबोवंक शकना आनी थांबचें ना हें आतां हांगासर मैसूर गार्डन कशें दिसता सायडीक हो म्हणटा आतां तुमकां हांगासर हें अशें वयतलें आमी पळय खरें कितलीं वर्सां जालीं 40 वर्सां ताका न्हिदलेले काँग्रेसचें सरकार आसलें कितें केलां वास्कोन कांयच करूंक ना झिरो इतलेंच सांगून हांव दाजीचें खरेंच सांगता तुका तूं रेबन न्हू तुका जाय तसो वाग तूं तुजें हें पळय तुजें पर्सनल कोणी कोणाची टिका करची न्हू डिव्हलपमेंटाची टिका करतना बाय पयलीं पळोवपाचें लिस्ट काडून आनी मागीर टिका करची दाजीन आपली 500 कोटीचें एक लिस्ट तांकां दिवचें डिव्हलपमेंटाचें इतलेंच सांगून हांव कोणाक भिना हांवें प्रत्येक आमदाराक काम केलां राजन आर्लेकराक काम केलां जुजे फिलिपाक काम केलां मागीर काल्लुजाक काम केलां हांव जवळ जवळ 40 वर्सां पासून काम करीत येता पॉलिटिक्साक म्हाजो आनी हांवें काम केलां तेच आमदार जाले लास्ट टायम दाजीक केलो तो जावपाचो हांवें पार्टी म्हणून काल्लुजाक केलें पण काल्लुजाच्या वक्तार लापादान कितें हांवें सांगलें तें सांगलेलें कितें हे पळय आमदार कसो आसचो फोन केलो ना घेतलो जाल्यार परत करचो तो परत करता सकाळी म्हाका 8 तेणी फोन केलो आमी गोंयांतच आमकां हे आमदार फोन बीत करता महाराष्ट्रांत कर्नाटकांत तुमकां आमदार मेळत ना फोन करपाचे विसर आमच्या हांगा कॉन्सुलर मेळटा आमकां महाराष्ट्रांत कॉन्सुलर मेळना हांव चड उलयना दाजीच्या डिव्हलपमेंटा बद्दल कोणी टिका करचे पळय 100 वेळा विचार करचो आनी करची इतलेंच सांगून तुमकां हांव देव बरें करूं दाजीच्या कार्याची दखल घेता आसतना डेव्हलपमेंट ह्या शब्दाचो जर मिनींग आनी अर्थ जर आमकां वास्कोकारांक जर कोणें दाखयला जाल्यार तो म्हाका दिसता दाजीन दाखयला कित्याक आमी फाटलीं कितलींशींच वर्सां पयलीं डेव्हलपमेंट सोडूनच दीत सादें काम जायनाशिल्लें आयज दाजीन कामाचो जो धडाका जो लायिल्लो आसा फाटलीं 3 वर्सां आठवड्याक एक नाल्ल आमी फोडटात तातूंत भितर आमदाराचें हें इतलें जें डेडिकेशन जें वास्को खातीर जें दिश्टी पडटा आनी वास्कोकारां खातीर जें आतां हें ब्युटिफिकेशनाचो एक भाग जावन आसा हे रोड वायडनींग म्हणनाका हे कलवर्ट म्हणनाका मागीर चर्च सर्कल म्हणनाका थंयचें रोड वायडनींग ताका हांव जादीक शुभेच्छा दितां तातूंत करून हे सगळे लोकांक हें सोयीस्कर जातलें आनी कितें वन वे आनी हातूंत हेवटेन येवपाचे अशे 2 हे रस्ते जातले तातूंत करून स्कुलाच्या भुरग्यांक सगळे येता वयतले सगळे पेडेस्ट्रेशन सगळ्यांक हें बरें जातलें आनी हे कलवर्टाक लागून पावसान मेन म्हणजे आमकां कांयच हें जावचें ना दर वर्साचे कितें आमकां प्रॉब्लम्स इश्यू क्रिएट जाता फ्लडिंगाचे आनी बारीक बारीक ते कांयच जावचें ना हें परमनंट सोल्युशन अशें म्हणून हे दाजीन आतां काम हातीन घेतलेलें आसा म्हाका दिसता तें सुरळीत बेगीनच्या बेगीन कंप्लीट जावन वास्कोकारांक ताचो लाभ घेवपाक मेळचो आनी दाजीक हांव ह्या कामा बद्दल शुभेच्छा दितां सर तुमची बरी माती दुखावली अशें दिसता सो ओवरऑल तुमची आयजुनी एकूय स्टेटमेंट येवना कालच्या विशयाचेर कशें पळयता तुमी आमी काम करत आसी हांवें गॉड म्हाका फक्त 2 वर्सां उरल्यान 3 वर्सां आमची गेली आनी म्हाका ती कितें कोणें खंय कॉमेंट करून वेर इट इज नॉट निडेड म्हाका म्हजे लोक म्हणजे इज माय एसेट म्हाका लोक फोन करून कितें सांगता दॅट इज माय कॉम्प्लिमेंट म्हाका हे जाणटे लोक कितें आशिर्वाद दिता तो म्हजो कॉम्प्लिमेंट पूण बेश्टो उठलो ताका कॉमेंट करप म्हाका नाका ताजें ताका म्हाका फक्त इतलेंच सांगून दिसता फुडलीं 2 वर्सां आसा ते 2 वर्सां भितर जाता तितले मॅक्झिमम जे प्रॉमिस केल्ले प्रोजेक्ट्स आसा ते वास्कोकारा खातीर दिवप आनी मागीर तांच्या दारान वचप आनी रिपोर्ट कार्ड दाखोवप हेच म्हजें हें आसा सो असले बारीक गोश्टींनी हांव म्हजो टायम वेस्ट करना पयलोच आमी 3 वर्सां केल्या आनी तुवें पयलें गेले जाल्यार आमी 20-25 वर्सां अशीच वेस्ट केल्या सो आय डोंट वॉन्ट टू कमेंट ऑन एनीबडी हांव म्हज्या कामार लक्ष दितां हांव म्हजे लोक म्हजी टीम बरी आसा म्हजी टीम म्हाका सदांच गायड करीत आसता बाबा खंय चुकलो खंय कितें आसा खंय तुवें वचपाक जाय आनी एक टीम वर्क असो घेवन आमी वास्कोकारा खातीर फुडें सरल्या ह्या टिमीचें हांव अभिनंदन करता देव बरें करूं म्हणटा प्रत्येक टायम ते म्हज्या फाटल्यान उबे राविल्ले आसा
इवन हांव खंय चुकता जाल्यार ते रोखडेच म्हाका सांगता हे पयलीं जायनाशिल्लें अशें म्हाका दिसता आनी त्या खातीरूच आमी आमचे वास्कोचे 10 वर्सां 20 वर्सां खूब आमी फाटीं पडले सो तो मेकअप करपा खातीर ही 2च वर्सां पडल्यात सो त्या क्वेश्चनाचेर तुमी म्हाका परतय केन्ना विचारचें न्ही कोणेंय कमेंट केलो जाल्यार माय वर्क वील स्पीक म्हजें डेव्हलपमेंट लोकां फुडें आसा हांव दाखयतलो आनी हांव फुडें सरतलो